सगळीं उबी रावया आनी याज्ञिकाक येवकार दिवंक आमी गायन करुया 810 पेज 5 810 देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडोन जाल्यार जिवो कोणूच उरोन कशायका जिवी कोच्याक आयज देव आमचो उलयतलो कशायका जिवी कोच्याक आयज देव आमचो उलयतलो ताच्या जेवणान घेवच्याक वांटो कोणे आमकां मारलो उलो आपल्या भुरग्याक सोडका वेलो मोकळ बापूय वांटा उंडो आपल्या भुरग्याक सोडका वेलो मोकळ बापूय वांटा उंडो बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमची सवे आसूं. तुमची सवय असो. मोगाळ बामडिनो आज तुमी मुंगडार देखून हे सुवातेर केरीत भाशेन एकठांय जाल्यात बायग्योंत आंतोनीक मान दिवंक बायग्योंत आंतोनी फुड्यान तुमच्यो गरजो तुमची मागणी तुमचे आवंडे घालूंक असल्या मनान तुमी आयल्यान भावार्थाची कोरणी ही तुमची आनी हे तुमचे भावार्थाचे कोरणीक देव आपल्या बोळान भरता आनी जें कितें तुमी मागतात तें तो आयकता आनी तें तुमकां तें फावो जाल्यार बायग्योंत आंतोनीचे मजतीन तो तुमकां तें बासायता. आमचो भावार्थ जिवो आनी ताजो करुया. आनी आज पवित्र सभा परब करता बायग्योंत आसिजीच्या फ्रांसिस्काची. हो बायग्योंत आमच्या गोंयांत तितलो फामाद न्हय कित्याक आमकां फ्रांसीस शावेर फामाद पूण युरोपाक आनी अमेरिकेक आसिजीचो बायग्योंत फ्रांसिस्क नांव आसतो व्हडलो बायग्योंत तो. आनी ते पासत आज पवित्र सभा ताची उगडास करता तेन्ना ह्या बायग्योंता पासत दिन वाचुया. ह्या बायग्योंता उदेशी जायतें बरेंपण पवित्र सभेक आयलां. तर ह्या बायग्योंता पासत देवाक दिन वाचता आसतना आमच्या जिवितांत पवित्रपणाची पावलां ह्या बायग्योंता भाशेन आमी मारूंक ना देखून दूख धरून देवा लागीं एकामेका लागीं पवित्र सभे लागीं माफी मागुया. हांव पातकी सोर पोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा मडिनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बायग्योन सदांच आमक वार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा मडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पोतवेदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Soya,
प्रार्थुया. देवा कारगां दिवंक हे मिसाची इंतेसांव भेटयता जो डिसोजा ताचे पासत किरीत भाशेन ह्या मिसा बलिदानान मागुया बायगोंत आंतोनीचे मोजोतीन देवान ताचेर भरपूर आपली विंचलोली आशिर्वचनां वतोवं. देवा दुर्बळ्यांच्या बापा बायगोन फ्रांसिस्काक तुवें जेजू सारको दुर्बोळ आनी खालतो केलोय. ताच्या पावलांनी चलून जेजूचो पाटलाव करूंक आनी तुका मोगान आनी संतोषान एकवटून जिवंक आमकां फावो कर. आमच्या स्वामिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो कोरोदेव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून गालियेसेकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनू, म्हाका जाल्यार दुसरो मान बिलकूल नाका. बकोर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो खुरीस. ताचे वरवीं म्हाका संवसार खुर्सार मेला आनी संवसाराक हांव खुर्सार मेला. सुनोत केल्ली वो ना केल्ली म्हूण कांयच न्हय. एकूच सोर म्हत्वाची वस्त म्हणल्यार नवी रोसना जावंक. ह्या नेमा प्रमाणे चलतात तितल्याकूय देवाचे इस्रायल पोरचेक शांती आनी काकलूत. ह्या फुडें कोणेच म्हाका हुस्के दिवं न्हय. म्हजे कुडीर आसात ते दाग जेजूचे. भावा भयणीनू, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सोबे आसूं. आमेन. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्ताय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारजोणें तुजेच आदीं राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच आलो ना. जबाब. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. सर्वेस्पora soy, सर्वेस्पora soy, सर्वेस्पora soy, सर्वेस्पora soy. बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता, कित्याक सर्गीच्या राज्याचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. सर्वेस्पora
सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून म्हळें, बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी धाकटुल्यांक उक्त्यो केल्योय देखून हांव तुका दिन वाचतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घातलोलें आसा आनी पुताक कोणूच अवकोना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच अवकोना बगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयत तोच. सगलीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मुखार बाबणीनो, ह्या वर्साक मंगळारा दीस जायत्या सांतांची फेस्तां पडल्यात आनी हांव खुशाल जी तुमकां ओळख मेवना सांतांची ती मंगळारा दीस तुमी हांगा येतात तेन्ना ही ओळख तुमकां मेवता. आज हांव खुशालकायेन ही परब आसिजीच्या बायगोन फ्रांसिस्काची समोरमतां, कित्याक हांव सगळेंच उणें 9 वर्सां इताल्याक आसलो. पयलीं 2.5 वर्सां, मागीर 4 वर्सां आनी मागीर आनीक 2.5 वर्सां. आनी इताल्याक आसून आज इताल्याचो पात्रोन देखून आज व्हडली परब आनी आज तांकां आख्ख्या इताल्याक बोगसण्यांचो दीस समोरमतात. इंदुलजेन्स प्लेनार आनी इंदुलजेन्स पार्सियाल लोकांक आसा. जेन्ना लोक बरें कुमसार कोत्ता, कुमिन्यांव घेता, इगोर्जेंत वचून आमचे बापा आनी सोतमानता म्हणटा आनी पाप साहेबाचें तें सावन आनी आतां हे पाप साहेबान वाडयलां आपली भलायकी पासत मागता. ही इताल्याकूच आज. आनी इतालियन लोक आयचो दीस व्हडा घोणघोणान व्हडा मानान समोरमतात. तांकां हो सांत व्हडलो. फ्रांसीस शावेराची जबर खबर ना तांकां आनी आमच्या लोकांक आसिजीच्या फ्रांसिस्काची खबर ना. दोनूय फ्रांसीस. आनी जेन्ना पाप साहेबान ह्या फ्रांसिस्काचें नांव घेतलें, लोक समजलो तो जेजुईत देखून ताणें फ्रांसीस शावेराचें नांव घेतलां. तो म्हणटाना आपूण हो पोवेरेल्लो म्हणटा ताका, म्हणजे दुर्बळ पोवेरेल्लो, ताचें नांव घेतलां. कित्याक म्हाका एका कार्दियालान म्हणलें, चोय तूं पाप साहेब जावंशी जाल्यार गोरिबांक केरीत सुवात दी तुज्या जिवितांत आनी गोरिबांचो मोग कर. हे म्हणटा तो पाप साहेब बेरगोल्यो आपणाक एकदम बऱ्याक पडलें आनी ताका लागून आपणें नांव लागून फ्रांसिस्काचें घेतलें. आसिजीचो फ्रांसीस, तो दुर्बळ आनी गोरीब. आनी ते पासत आपूण गोरिबां पासत वावुरता. गोरिबांचो पयलोच पाप साहेब जाला तेन्ना रातचो केन्ना एकलोच भायर सोदतालो, केन्ना आपल्या सेक्रेटरीक घेवन भायर सोदतालो बेश्तो न्हेसोन. आनीक तेर मिनी म्हणटात ती आमचें कादंबा स्टँड आहा ते भाशेन बस स्टॉप व्हडलें रोमा शारांत. थंय जाय ते रातचे गोरीब आसतात. तांकां वचोन तो उंडे बुंडे वांडटालो. मागीर तांणी बंद केलें, कित्याक सिक्युरिटी ना जाली ताका, कोणूय कितेंय करीत म्हूण, आक्रमण करीत. पूण तें आपणाच्यान जायना म्हूण आतां ताणें कितें केलां, वातिकान शारांत मुखार कॉलोनेड आहा ताच्या आमी पळयता जाल्यार बायगोन पेद्रूची बाजिलिका उजवे वाटेन कितलेशे गोरीब जाण थंय येतात. सकाळीं तांकां ब्रेकफास्ट दितात,
दनपारचें जेवण आनी रातचें जेवण ते भायर पुलीस तांकां अर्दीक घालूंक कितल्यो नर्सी आनी कितले दोतोर वॉलंटरी सर्वीस करतात ह्या गोरिबांक आदार दिवंक कित्याक तो म्हणटा बायगोन फ्रांसीस दे आसिजीची ओत्मिकताय म्हाका मेळ्ळ्या आनी ओत्मिकताय हांव जिवंक सोदतां आनी ताका दुर्बळ्यांचो मोग आसता ते भाशेन आपुणूय ह्या दुर्बळ्यांक कितेंय तरी करूंक सोदतां हे भाशेन हो पाप साहेब आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आसिजीच्या फ्रांसिस्काचें नांव घेवन तो आसिजीचें जिवीत आपुणूच आपणायता 2 एन्सिक्लिकल चिटी ताणें बरयल्यात लोदातो सी म्हणजे आवर कॉमन होम म्हणजे वातावरण पर्यावरण आमी कशें राखचें तें आनी दुसरी फ्रॅटेली तुत्ती सगळीं आमी भाव भयणां इश्टागतीच्या बांद पासून आमी जिवंक जाय आनीक सगळ्या समाजा कडेन मनशां कडेन आमी बरे भशेन जिवंक जाय हे बायगोन फ्रांसीस दे आसिजीचें ताणें आपणायलां लोदातो सी एक गितिका जी आसिजीचो बायगोन फ्रांसीस म्हणटा दिन वासून ह्या सोयंबा पासत सुर्या पासत चंद्रिमा पासत उदका पासत वाऱ्या पासत आनी दोत्तोरे पासत ही ताची गितिका कॅन्टिकल आनी ही गितिका घेवन पाप साहेबांनी चीट बरयल्या पर्यावरण आमी कशे भाशेन राखूंक जाय तें सांबाळूंक जाय ताचे वयर दुसरी फ्रॅटेली तुत्ती तें ताचींच उतरां घेतल्यान फ्रांसीस दे आसिजीची आमी सगळीं भाव भयणां आमी सगळीं एकामेकाची इश्टां मित्रां आमी समाजान बरे भशेन जिवंक जाय ही फ्रांसिस्कानांची ओत्मिकताय ताणें जेजुईत तो पूण आपणें घेतली आनी कित्याक तेंवूय सांगता तुमकां बायगोंत इनास दे लोयोला जाणें जेजुईत संस्था घडली तो व्हडले श्रीमंत फामिलीचो जे भाशेन फ्रांसीस दे आसिजी श्रीमंत फामिलीचो व्हडले मनीस ते पीपल ऑफ नोबिलिटी आनी तो झुजाक गेलो तेन्ना इनास दे लोयोला तो जखमी जालो ताच्या पांयांचेर गुळी पडली कॅनन बॉल पडलो आनी तो जखमी जावन हॉस्पिटलांत आसलो वाज येता म्हूण ताणें सांगलें म्हाका कितें पुस्तकां हाडून दियात वाचूंक आनी ताका जायतीं सांतांचीं पुस्तकां सांतांच्या जिविताचीं पुस्तकां दिलीं दुमिंग गुजमान डोमिनिकान संस्थेचो वडील ताचें जिवीत फ्रांसीस दे आसिजी ताचें जिवीत आनी जेन्ना ताणें फ्रांसीस दे आसिजीचें जिवीत वाचलें बायगोंत इनास दे लोयोलान आनी तो म्हणूंक लागलो ओ सादो भुरगो तोरणाटो जो पाद्री न्हय फ्रांसीस दे आसिजी पाद्री न्हय ताका आमच्यान ब्रादर म्हणूं येता लेई पसंतो ताणें इतलें बरें केलें पोवेरेल्लो म्हूण नांव घेतलेलें हांव गरीब दुर्बळो आपूण अशें नांव घेतलेलें ह्या तोरणाट्यान तर इतलें बरें केलें आनी सगलें बदल्लें कित्याक ताणें फ्रांसिस्कान ऑर्द सुरू केली 3 भाशेची ऑर्द आहात फ्रायर्स मायनर कन्वेन्शनल फ्रायर्स एंड कॅपुचीन आमच्या गोंयांत 2 ऑर्द आहात कापुचीन जे मोंदेगिरींत आहात ते आनी फ्रांसिस्कान पोंडे आहात ते फ्रांसिस्कानूच ती ताणें एकूच ऑर्द सुरू केल्ली मागीर त्यो जायत्यो ऑर्दी जाल्यो फ्रांसिस्कन मायनर्स कन्वेंच्युअल फ्रांसिस्कन्स आनीक कॅपुचिन्स सगळे फ्रांसिस्कान ते बायगोन फ्रांसीस दे आसिजीन घडलेली ते भायर जायत्यो माद्रींच्यो ऑर्दी आहात जायत्यो आनी ते भायर 3rd ऑर्डर ऑफ द फ्रांसिस्कन्स जातून सगळीं लेई पर्सन्स आहात इतली व्हडली फौज जाता आख्खें जेरुजालेम जे इगोर्जो आहात त्यो फ्रांसिस्कान पाद्रींच्या हातान दिल्ल्यो आहात पाप साहेबान तेन्नाच्या ते चलयतात आनी जावं दुबाय तुमी वेतात तेन्ना दुबाय आनी थंय सारजा बारजा चडशे हे फ्रांसिस्कान पाद्री आहात हे फ्रांसिस्कान पाद्रींची ओड ताणें घडलेली बायगोन फ्रांसीस दे आसिजीन घडलेली म्हाका भायर इताल्याक आसलो देखून एक सहयोग मेवलो ताणें पळय कितें केलां तें पळोवंक आसिजीक जंय आमी पयलेच भितर सरले आमी 4 जाण पाद्री गेल्ले आसिजीक गाडयेन रोमांगतान आसिजी सावथ इटली देंवता आसतनाच स्टेशना वयले इतली तोंडाय
आवाज ना ओगेपण हांवें म्हटलें ही सुवात इतली बरी तोंड सुवात एकदम बऱ्यांतली बरी सुवात आनी जूय तो मनजाती कडेन उलयतालो सुकण्यां कडेन उलयतालो आनीक लाणगो ताका कांयच करिनासलो म्हणजे इतलें ताचें बरेंपण भायर सोदतालें ही आख्खी तूं पांय घालीतूय जाल्यार तुवें बरे भशेन तुका एक सूर कसो दिसता मागीर तुयें आमची फिरगोजकारांची फिरगोजेंत हांव वावुरतालो ती फिरगोजकारां ती ग्रेच्यो म्हणटात थंयसर ग्रेच्यो म्हणटात ती ग्रीक न्हय ग्रेच्यो म्हणटात तें इताल्याक एक दोंगर आहा त्या दोंगरार पयलोच गोठो फ्रांसीस de Assisiन केलो आमी गोठे कोत्ता पयलो गोठो ताणें केलो गाडू हाडून बांदलें तोंड घातलें आनीक झुजेक आनी मारयेक दवरलीं आनीक कोण एकलो ताचो बराबरचो सांगता फ्रांसीस दिमी घालून ह्या गोठ्या मुखार मागता आसतना तेका एक व्हडवी कशी ताणें पळयलें ताच्या हातान बाळोक जेजू आसलो तो ग्रेच्यो ही दोंगरान एक कांतयलोली सुवात जंय ताणें पयलोच गोठो केलो थंय वचत तुका कितें तरी दिसता मागीर तिसरी एक सुवात जावं गेलो लावेर्ना आमकां वेर्ना लावेर्ना लावेर्ना एक सुवात जंय तो फ्रांसीस de Assisi कोरेज्म करतालो दुसरें कोरेज्म करतालो एक कोरेज्म ताचें किरीत कोरेज्म 40 दीस तो उपास करून दणवण करून लावेर्नान जियेतालो आनीक आगोस्ताचे 15 सुरू करून सेतेंब्राचे 29 तो सोंपयतालो आनी ते दीस बायग्योन मिंगेलाचे फेस्त करतालो आनी ताका बायग्योन मिंगेल इतलो गरजेचो हांवें पयर 29 सांगलां आमच्या गोंयांत 3 इगोर्जो आहात बायग्योन मिंगेलाक भेटयल्ली पयली इगोर्ज ओल्डेची साश्टीन दुसरी इगोर्ज इलियासान तालिगांव आनी तिसरी इगोर्ज अंजुनची 5वी इगोर्ज जाता ओ बायग्योन फ्रांसीस de Assisi बायग्योन मिंगेलाचें आर्कांज मिंगेलाचें चित्र व्हरून लायतालो आनी आपलें मिसांव एवांजलायजेशन धर्म पुरगुटण्याचें काम सुरू करतालो तो म्हणटालो सामिगेल तुज्या पाकट्यांकाल ह्या सगळे परचेक घालता आनी म्हजो वावर सुरू करता तूं तर नाय हो म्हजो वावर फुडादीक जावचो ना आनी लावेर्नान तो न्हिदतालो ती एक दोल कळपाचेर कांय कुबेर्त लेगून ना बेश्तो न्हिदतालो ती सुवात आमकां दाखयली आनी तो सक्काळ फुडें उठ्ठालो मागणें करूंक सुमार 4 आनी एक कावळो ताका येवन उठयतालो 4 पूण जेन्ना फ्रांसीस थकलोलो काम करून तो कावळो उठयनासलो ताका त्या दिसाक तो रडोच नासतलो अशी ताची आख्खी इस्तोर हांवें वाचली म्हजो एक दोतोर इश्ट आसलो त्या दोतोरान म्हाका 2 दीस थंय व्हेलो आनी थंय दवरलो आमी हॉटेलांत रावले ही सुवात पळोवंक आनी थंय ताका ही गावे गावले पयलो सांत जाका जेजूचे गावे गावंक पाद्र पियो आहा तो पाद्री कसो पाद्र पियो पूण पाद्र पियोचे गावे आनी फ्रांसीस de Assisiचे गावे वेगळेच आसिजाचे फ्रांसिस्काचे गावे ताचे गावे इतले ओजनादीक की ताच्या हातांनी लोक सांगता इस्तोर सांगता खिळे जेजूचे आजीर आसले दोनूय हातांत आनी एक पांयांत तूं खिळो आजीर आसलो आनी ते कुंटीत तो वेतालो लावेर्ना थंय तो तें कोरेज्म करता आसतना तें पिराचीत तो कोत्तालो आनी तेचे कडेन जायनासलो आनी तो मेला कसो स्टॉमक कॅन्सर जावन मेला तो कांयच खायना सुकलोलो उंडो उदकांत बुडोवन खातालो ताका लागून ते म्हणटा ताका स्टॉमक कॅन्सर जालो इतलो भुरगोच मेलो तो इतलो पिराचीत कोत्तालो इतली दणवण कोत्तालो आनी ताच्या पिराचिता उदेशी आनी दणवणे उदेशी
जायत्या जाणांक ताणें दोनयाशी हाडले देखून हो सांत एकदम व्हडलो सांत म्हाका जाल्यार ताचें जिवीत वाचलें म्हणटच असलें सांताचें जिवीत हांवें केन्नाच वाचूंक बागेवन पियोक पाद्र पियोक गावे पडल्यात पूण ताच्या गाव्यांक आनी आसिजीच्या फ्रांस्काच्या गाव्यांक सुरू करुना हे कोरे गावे ते गावे पडलेले पूण आचे फ्रांसीस ते आसिजीचे कोरे गावे ते पासत आमचे कोलवालची इगोर्जीन सप्टेंबरान ताणें फेस्त केलां शागस दू फ्रांसीस de Assisi शागा म्हणटात ती गाव्यांचे फेस्त आमचे कोलवालचे इगोर्जेंत कोत्तात गाव्यांचे फेस्त उगडास करून आयचें वाचप पयलें वाचप सांगता बायगेवन पावल म्हणटा जे गावे हांव म्हजे कुडींत व्हरतां ते जेजूचे गावे हें पयलींच पावलून म्हटलेलें हें खरें जालें बायगोंत आसिजीच्या जिवितांत ताणें मागलें जेजू कडेन तुजे गावे म्हाका दी आनी ते पासत ताचें चित्र आहा आमच्या हातून हांगा फ्रांसिस्कान पाद्रे आहलोले कापुचीन न्हय फ्रांसिस्कान पाद्रे आहलोले तांचो स्थापनार आसिजीचो फ्रांसीस आनी ही तरी आमकां इगोर्ज आहा तांकां लागून हे पाद्रींक लागून फ्रांसिस्कान पाद्रींक लागून पयलें चित्र भितर आमचे सांकिस्तीचे मुखार आहा तें जेजू आपलो हात बायगेवन आसिजीच्या फ्रांस्काचेर घालता थंयसान ताका तें देणें मेवता ताणें मागलेलें आपणाक तें देणें जाय तुजे भाशेन म्हाका कोस सोंसूंक जाय आनी जेजून ताका तें दिलें दुसरो सांत पाद्र पियो ताचेच ऑर्दींचो सांत तो म्हणजे हो सांत एक किरीत सांत ते पासत आज म्हाका खुशालकाय भोगता ताची कथा तुमकां सांगूंक ताची इस्तोर तुमकां सांगूंक हे भाशेन तुमी सादी जावन बागेवन जावं सादेपणाचें अशें वर्तमान जाणारांक आनीक व्हडल्या मनशांक देवान जाणवाय दिवंक ना पूण ल्हानांक दिली आनीक तुमी सगलीं जीं कोश कोत्तात म्हजेशी यात हांव तुमकां समाधान करतलो अशें म्हणटा हें ताच्या जिवितांत जालें आनी पवित्रपण तो जियेलो पवित्रपणान तो जिवन दुसऱ्यांक पवित्र केलें आनी ती ताची फ्रांसिस्कान ऑर्द सगळ्या संवसाराक पावल्या कितले फ्रांसिस्कान पाद्री आहात सगळे भाशेचे आनी ब्रादरूय आहात जायते भाशेचे आनी सिस्टरूय आहात आनी लेय लोकूय आहा हे फ्रांसिस्कान ऑर्दीचो जो पवित्रपणान जियेता बायगेवंत आसिजीच्या फ्रांसिस्काचें पवित्रपण घेता आनी जियेता आनी असलो लोक सुंबाचो मोग करता आनी सुंबाचो मोग करून बायगेवन फ्रांसिस्काचें जिवीत आपणायता पाप साहेबाची देख घेवया ओ पाप साहेब आज खुशाल आसतलो आपल्या पात्रोनाचें फेस्त आनी तो ताची ओत्मिकताय 2 चिटी विदेशी कोरीट केल्या पूण आपल्या उलोवपान बायगेवंत आसिजीच्या फ्रांसिस्काचें बागेवंतपण तो आमकां दीत आसा आमकां बागेवंत कोत्ता तो जेजू ह्या आल्तारार येतलो बागेवंत आंतोनीक जो फ्रांसिस्कान पाद्री ताकाय ताणें बागेवंत केलो आनीक येदो व्हडलो फ्रांसिस्कान बागेवंत आनीक ना बागेवंत आंतोनी इतलो सगलें ताचे कडेन जायना तसलें कांयच ना हें आमी मागणेय कोत्ता बागेवंत आंतोनीक तुजे कडेन जायना तसलें कांयच ना तूं सगलें कोत्ताय आनी ते पासत तुमी हांगा येतात आनी जायत्यो वस्तू ज्यो तुमी मागतात देवाची खुशी जाल्यार तो तुमकां दिता जितलो भावाड तुमचो कोल तितल्यो वस्तू तुमी मागतात त्यो ताका मेवतल्योच जायतीं देणी तो फाव कोत्ता आनी ते पासत हांगासर हो मुंगडार हांव केरीत भाशेन लेखता आनी ह्या मुंगडाराक तुमचे पासत हांव मागीत आसां आख्खो दिसभर मागता ते भायर ह्या मिसांत सगळ्या वेळार तुमचे पासत मागता जीं ते सवां तुमी घेवन आयल्यान तीं बायगेवंत आंतोनीच्या फुड्यांत घालूंक आनी ताची पवित्रताय आमकां मेळूंक हेंच देणें आमकां समेस्तान ह्या मिसा बलिदानांतल्यान मागून घेवया सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची इंतेसांवां हे वेळार बायगेवंत आंतोनीचे मजतीन देवा मुखार उबारुया
आमच्या धर्मीक वडिलांनी प्रामाणीकपणान आपले पोरचेची सेवा करूंक ह्या संवसारी मुजुरीक न्हय पूण देव दिता ती मुजुरी अंतरेकूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी लॉन्च केनासतना पोरचेची कामां करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. जायतीं जाणां प्रामाणीकपणान वार कोत्तात तेन्ना जायते कोस्ट आनी त्रास तांकां भोगचे पडटात. तांच्या बऱ्या वावराची मुजरी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आयच्या दिसा हे मिसां बलिदानान भोगतेन वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक तशेंच आयचे इतिहासां भेटयलोल्या ज्यो दिसूचा हाका भाग्यवंत आतुनेचे विनवणेन सुभाव आशिर्वाद फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. भोव मोगाळ बापा, आमची तेसां जी भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन तुजे मुखार आमी उबारल्यान ती स्विकार कर. आनी आमच्या काळजां मनांत आसात आमी घेवन आयले हांव तिवूय तूं मानून घे आनी तुजी दाराळ कृपा आमकां दिवन आमकां ल्हान खालती आनी पवीत कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गायन घेवया. C24 पेज 38. Bangal kuru, shoktai tu eka sutra, mati dulam chichine, bangal kurpo vitratmya, doyal baba, mukti pana.
भयणीनो आनी बाबानोय आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, आसिजीच्या बागयोन फ्रांसिस्कान जेजूच्या कुर्साक कोतकोतीत मोगान वेंग मारली. त्याच कुर्साचो गूट समरुंबून आमी तुका ही देणी भेटयता आनी आमची काळजां मोगान लासूं. आमचे दिसपट्टे जिणेंत कुर्साक वेंग मारूंक आमकां बोड दे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित सभा नव्या बळान सुफोड कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणीचो फोड आम्हा समेस्तांक लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोंतोरी. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवीत. तूं सगळ्या पवितपणांची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या दोन दुतांक दिवन मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या दोन दुतांक दिवन मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्तां पसत तें वारोवतलें. म्हज्या उगडासाक करात.
Bavartaco good porgo tuya. Somia Jesu ami ondokata ani ekalsitle pieta dit leit body tu voi bovan Jesu ami tuže moron porgoda. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आकेपरी तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्पाक आनी सगल्या मोठवाशी तशेंच यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. आमा समेस्तांची हांगासर आयच्या दिसा हे वेदी भोंवतणी जमा जाल्ल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचो निर्मूळ पोती बायगोन जुजे बायगोन दोरता बायगोन आसिजीच्या फ्रांसिस्काक बायगोन आंतोन आमच्या आस्कऱ्या बायगोन जुजेवाज आमच्या दोर्म प्रांताच्या आस्कऱ्या आनी सूर काळी तुका मानवल्यान सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. पुनर्जीवनपणांचो बरो सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूट कर तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुजें पूर जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगलीं हात जोडून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ठालणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. चोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. स्वाम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांतीची खुणां दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. ओ आसा जेजू देवाचो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हे मेंढऱ्याच्या जेवणाक आमंत्रण दिलोली आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. The Holy Communion is reserved to those who are baptized in the Catholic Church and those who live in communion with the Catholic Church through the reception of other sacraments. If there is any person non-baptized or belonging to other religion or belonging to no religion or belonging to any other sect, please do not enter the queue to receive the sacred body of Christ. जेजू आमच्या काळजांत जेवंक वेताना आमी गायन घेवया. D9, page 51. D9.
आमचो मोगू केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान तूं रावलो तशींच आमी तुज्यान रावचे एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापाच मोगान जियेलो ताच्यो आज्ञा सदां पाळू आमी तुज्या जियेतोल्या तुजी आज्ञा तशेंच पाळू एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो आमकां चारा तूं म्हणोनाय इश्टा इश्टिणी आपयताय तुज्या बापाचे गूण सगळे इश्टा इश्टिणीक उगडटाय उबी रावया प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा जेजूचें जिवीत सोपुर्णायेन आपलें करून आसिजीचो बायगोन फ्रांसीस क्रिस्ती जिणेचे नवसरणीक बोलीस आदार दिवंक पावलो ह्या पवित्र संस्कारा उदेशी आमचें जिवीत शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे मांडून हाडूंक आनी आमच्या पेल्यात जेजूच्या जिविताचो आसरो आमी जावंक पावूं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. गेल्ल्या मंगळारा दीस कलेक्शन जालां 30 आनी 6,870 रुपये तुमच्या उदारपणा पासत आमी तुमकां दिन वाचता. तुमी उदार देखून आमी आमचे इगोजेत कितें कितें नव्यो वस्तू घालता. तुमी पयलां हें स्टँड बाळत्यांची तेसां कोडीत करपाची आनी एनावन्समेंट करपाचें आमी नवें घातलां. पूण हो आल्तार देवाच्या उतराचो आल्तार तें बिश्टें स्टँड हांकां सरी करूंक जायना एक सारकीची न्हू ती. पूण ह्या आल्ताराक सोबता तसली ती आमी घातल्यान
ओदीक आमची गरज ओदीक आमी सुंदर कोत्ता तुमच्या आदारात हें तुमी कितें देणगी दितात ती आमी असल्या बऱ्या कामाक ही गरज ओदीक सुंदर करूंक आमी वापरता देखून आमी तुमकां किरीत भाशेन दिन वाचता ह्या दिसांनी हांव जायत्या तरणाट्यांक पळयता जावं आमच्या आयताराच्या मिसांनी आनी जावं आमच्या मंगळाराच्या आयजूय कितलीं तरणाटीं आहात आनी जायतीं तरणाटीं हांगा येवन तांकां नोकरी नासली मागून मागून तांकां नोकरी गावल्या आनी हांव खुशाल स्वता आवय बापायक सांगता तुमच्या तरणाट्या भुरग्यांक जी नोकरी सोदूंक भोंवतात तांकां हांगा धाडात बायगोंत आंतोनीचे मजतीन तांकां नोकरी मेळटली आनी खुशालकायेन ज्या तरणाट्यांक नोकरी मेळ्ळ्या सांगूंक येतात फादर आमकां नोकरी मेळ्ळ्या हांगा मागून सांत आंतोनी कडेन मागून ते पासत हांव खुशाल तरणाटे ओदीक ओदीक हांगा येवचे आनी नोकऱ्योच न्हय तुमचें जिवीत बायगोंत आंतोनी तुमकां घालचें तुमचें जिवीतूय तो निटायेर हाडटलो आनी तुमकां बरी क्रिस्तांव करतलो सुरविश्वोर तुमचे सोबी आसूं तुमचे सगळे सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवंत आंतोनीची विणवणी मागूंक मागणें भाग्यवंत आंतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केलोली विजमितां आयकून व्हडा बरवशान हांवूय तुजे फुड्यांत येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण कालतेपणी मागता नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानांच्या दोरमदुता कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ बोर म्हजें मन जाणवायेन पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर पुरगुटूंक म्हाका शिकय ए देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोणती बरीत काळीज तुका उक्तें करता आनी तुजे विंगेंत आयलोलो तोच बाळोक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणेन दितलो आनी गरज त्या कुडियोत्म्यांच्या देण्यांनी म्हाका बोत्तलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवशान रावता भाग्यवंत आंतोन दुखेस्तांच्या बुजवंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळलीरपण आनी उपद्रे म्हजे हुस्के आनी म्हज्यो कोंती म्हज्यो भिरांती आनी म्हजे आकांत पडे तुजे विंगेंत आसतल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळोवन घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलोय म्हाका निवार हे वेळार तुका जाय तें माग ओरचोऱ्यांच्या बागेंत तांतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय तर तुजे पदवेदार मजतीन एक कालतिकायेचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळोवन घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवळाय तोंडाय आनी शांतताय ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय गोठाय आनी जाणवाय आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ तुजे विनोंतीन जेजू सारकेले बरे गवणी ते जावंक निर्मी आनी तांच्या हातान घातलेल्या इंडाक सोताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलोवंक तांचे खातीर तूं तांबो नासतना विनोंती कोर आमेन. शेवटाक आमी गायन घेवया U25
page 243. आज आमचो पाद्री जो कुमसारांक येता तो येवंक ना पूण आमी दोगूय बसल्या पातकूर तुवें आहा सांकिस्तींत हांव आहा कोणाक तरी कुमसार जावंक सोदता तुमी येवची.